नमस्कार. आम्ही आता हांगा बेतोड्या जंक्शनाचेर कन्यावार रस्त्याचेर आणि हो रस्तो गेली 2 वर्सां खड्डे पडलेले रस्त्याक आणि रस्त्याक लागून आमकां भरपूर त्रास जाताले आणि हेकाच लागून आमी खुबशे लोकांनी येवन हांगा PWD मिनिस्टर जे आसा खंय काम आसतात एक निवेदन दिल्लें की जाता तितले बेगीन हो रस्तो करचो म्हणून आणि ते प्रमाणे 15 दिसां भितर ताणें हांगासर रस्त्याक एक रस्त्याचें काम चालू केल्लें. पूण आतां एक 10 दीस जाले मदीं गॅप आशिल्लो आणि ताका लागून धुल्लो जो आसा हो धुल्लाक लागून लोकांक भरपूर त्रास जाताले. आयची आतां शाळा आशिल्ली आणि वयर परत लोकांनी हांगासर परत सरकारा कडेन मागणी केल्ले आणि तेजे प्रमाणे आयज हो रस्तो हांगासर सुरवात जाता. ताका लागून कन्सर्न डिपार्टमेंट आणि PWD मिनिस्टर त्याच प्रमाणे सरकाराचे आमी हांगा बेतोडेच्या ग्रामस्थांच्या वतीन मना पासून आभार मानता. हांगा जे खड्डे पडलेले आसा 2 वर्सां जाली आमी खड्ड्याक लागून हांगासर खड्डे पुरयचे म्हणून आमी गोळा करतात आणि हांगा कितलेशे जाण पळोवन हांगासर इंजर्ड जाल्ले आसात, कोण एक्सिडंट जाल्ले आसात आणि कोण हांगासर ताचो जिवूय गेल्लो आसा. पूण हांगासर खंय ना खंय तरी एक पयर आमकां एक असो इन्सिडंट आमी पळयलो की सातेरी मळार जो सरपंच आसा सरपंचाच्या घरा मुखार एक खड्डो आशिल्लो त्या खड्ड्यान ताचो बापूय त्या वेळार पडलो आणि तेजे नंतर बापूय पडल्या उपरांत रोखडेच दुसरे दिसा तो खड्डो जो आसा हो खड्डो पुरयलो जालो सरकारान. तर आमकां खंय ना खंय तरी अशें दिसता की आमी 2-2, 3-3 वर्सां हांगासर बोवाळ मारता की खड्ड्याक लागून खड्डे पुरयचे आणि हांगा खड्ड्याक कितलेशे एक्सिडंट जातात. पूण हांगासर जे वेळार लोकप्रतिनिधीचे जेन्ना कोण तरी एक रिलेटीव किंवा एक बापूय त्या खड्ड्यान पडटा तो रोखडोच तुमी दुसरे दिसा खड्डो पुरयतात. म्हणजे असो मतभेद खंय ना खंय तरी सरकार करता काय कितें असो खंय ना खंय तरी आमकां आयज बेतोडे आनी शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांक एक लोकां मदीं एक भ्रम निर्माण जाल्लो आसा. ताका लागून सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की तुमी हो सगळो मतभेद सायडीक दवरून हांगा लोकांची जी कितें कामां आसात जी विकासाची कामां आसात ती रस्त्याची कामां जी आसा ती रस्त्याचे सगळे खड्डे पुरोवपाची जबाबदारी घेवची इतलें आमी तुमचे कडेन मागणी करता.